बाब आता आम्ही हालीं दिसांनी पळयता की जायते गोंयकारांक गोंयान हे ट्युरिस्ट आहा जावं भायले जे लोक आहा नॉन गोवन ते मारता म्हणून आनी आतां हो इन्सिडेंट जालो की आदलो आमदार लवू मामलेदार आनी तो पुलीस ऑफिसर आसलेलो तो बेलगांव गेलो बेलगांव ताका मार पडलो आनी तेजें मरण जालें. तर कितें गोंयकार कितें सारके हें जालें मोव पडल्या की गोंयकारांक मारलें जाल्यार व्हडलें पडलेलें ना कशें जालां आनी हो एक आमदार जावन एक पुलीस ऑफिसर जावन एक्स पुलीस ऑफिसर जावन तेजें मरण जालें पूण गोंयांत कांयच बोबावूच ना सगळें कितें कांयच जावंक ना अशे भशेन हें जालां. तूं तुजें मत कितें आहा हेजेर? पयल्या सद्या लव मामलेदार बरो म्हाजो ओळखीचो आनी केन्नाय आमकां एका आदार दितालो कित्याक विचारल्यार आमकां रोखडोच जबाब दितालो आदार दितालो. हांव पयलें तेज्या आत्म्याक एक शांती मागता आनी तेच फॅमिलीक तेज्या एक ह्या कावकीच्या हितून कोणें एक तांकां आदार दिवचो आनी फुडलो पावल जावं म्हणून तेका हांव एक मोठी बुजवण दिता. आतां आमी दाखयलें साबीत करून दाखयलें गोंयकार आमी ओर्रात गोंयकार आनी सुसेगाद गोंयकार म्हणून हें आमचो टिको आतां ह्या केसीक सुटया आमकां लागू जालो. कित्याक आयज आमी गोंयकार म्हणून सगळे आमकां आख्खो संवसार कळटा की आमी सुसेगाद गोंयकार आनी आमी आयजचो दीस लेगून आमी कोणाचेर हात करिना न म्हणून आमी व्हडल्या आवाजान हें करना पूण जे भायले येवन आमच्या मदें पळय मिक्सअप जाल्या तूं तेंचो आवाज जावन हें आयज आमकां परिणाम भोगचो पडटा. ओर्रात गोंयकार सुसेगाद गोंयकार आयज सुसेगाद आसतात पूण जे भायले येवन आमच्या मदें रावल्यात हे मायग्रंट्स येवन रावल्यात तो हे आमचे सेटलर्स पळय जाल्या तूं ते आमचो गोंयकारांचो सुसेगाद गोंयकारांचो फायदो घेवन हे आमच्या नीज गोंयकारांक हे पळय येतले भोगचें पडटा. काल ही घडणी घडली आमचो एक्स DYSP पुलीस ऑफिसर आनी एक्स लेजिस्लेटर आमच्या गोंयच्या असेंब्लीचो MLA तेका तेजे मरण जाता. रोड रेजीस सुटया तेका मारतात आनी तेका एटॅक घेवन कितें मार बसता. हांव म्हणटा जे थिंगा कर्नाटकान ज्या त्या पार्टयेचो काँग्रेसाचो तेंचेर कांयच तेंचो हे ना आवाज करूंक ना तेणी ऑपोजिशनूय निल्ल्या गोंयांत तर आमचो गोंयचो सरकार तेजेर कांय आवाज करचो ना कित्याक तो ऑपोजिशनाचो म्हणून. पूण होच तर मनीस होच तर व्यक्ती ऑपोजिशनान जावं एक्स MLA जावं गोंयांत तर येवन कित्याक हाडसा जाल्लो बोबाव जाता आसलो हंगामा जाता आसलो कित्याक तेंच्या कर्नाटकाचे जावं महाराष्ट्राचे जावं खंयच्याय दुसऱ्या स्टेटींतले येवन गोंयान खूब त्रास करतात खूब झगडी जातात मारतात एकामेकाक मारतात पूण आमचो सरकार तेंकां सपोर्ट करता आमकां गोंयकारांक सपोर्ट करिना. तेच कारण जावन आयज तहले भायर आयज आमी बेलगांव कितले आमचे लोक गोंयचो लोक वयता मार्केटिंगाक जावं एका एका जाग्याचेर खूब त्रास जाता कित्याक आमकां पयले भाशेचेर प्रॉब्लेम जाता थिंगा आनी आमचे सुसेगाद गोंयकार मोव गोंयकार म्हणून आमचे खूब एडवांटेज घेता. पूण हितून आयज येतलो हाडसा जावन आमचे गोंयकार गोंयान हिंगाय उगी आहात कोण आवाज करना हेचेर आनी होच आमी मार खावपाक दुसऱ्या स्टेटीनून आनी गोंयानूय मार पडटा आमकां तेन्नाय आमी उबे रावना. तो गोंयकारपण हितून आमचे गोंयकारपण आमी कॉम्प्रोमायज केल्ले कोणाक हांव दिसता हे सुसेगादपण आनी आमचे हे आहा पळय ते आमी ओर्रातपणान घेवन ये. तर आतां तुवें म्हणलें पळय पॉलिटिकल पार्टियो की थिंगा काँग्रेस आहा सद्याक रुलींग काँग्रेस आहा आनी आमचे हिंगासर ऑपोजिशनान काँग्रेस आहा पूण काँग्रेसानूय आनी तो लिडर जालोलो काँग्रेसाक कित्याक काँग्रेसीक जॉयन जाल्लो तो. तर हे काँग्रेस कित्याक उगी आहा तर ते काँग्रेसान तरी एटलिस्ट हांव म्हणटा कितें BJP तर घेयना गव्हर्मेंट घेयना BJP तेंकां हें ना आनी तो काँग्रेसीचो तो ते घेयना जाल्यार काँग्रेसीच्या कित्याक उगी आहा हेजेर तेणी एक स्टेटमेंट तरी कंडेम करूंक जाय आसलेलें ना जाल्यार एक CMाक वचोन नाजाल्यार CM लेटर तरी करूंक जाय आसलेलें बाबा हेजेर तुमी सारकी चवकशी करची म्हण तेंचें कांय ना आवाज कांय ना कित्याक जोरी तर आयज एक्स लेजिस्लेटर और MLA तर हें जाता मार आनी मरण जाता आमच्या कॉमन लोकांचें कशें जातलें. सो हितून दाखयता ऑपोजिशनूय कांयच ना आनी रुलींगूय कांय ना. एक पार्टी तेंच्या हाली पावराचो व्हॅल्यू तेंकां जेन्ना मनीस पावरान आसता न्हू तेन्नाच वालोर आसता. हांवें पळयला कंडोलन्सीस मेसेज दिल्या हे केल्या पूण भायर येवन ज्या दुसऱ्या स्टेटींतले येवन हिंगा तर केसलो तर हाडसा जाल्लो तो
तांकां सपोर्ट मेवतालो तो आमचो गोंयकार जावं ऑपोजिशन पार्टीचे जावं ओर रुलींग जावं तेंचो हो सपोर्ट मेवंक ना ताका एक मेलो गेलो एक हो ते विचार हा दिसता म्हाका तेचो कित्याक जरी तर ahल्या मनशाक तर अहें घडटा आनी ह्यो कॉमन मनशाचेर कितें जातलें पळय तें पयलेंच आमी चिंतपाचें तेका लागून हांव एकूच म्हणटा गोंयकारांनो ही भेदभाव कोण नासतना रिलिजनाचेर आमकां डिवायड करून पळय उडयतात ही आमची एकवट आहा तो फोडटात न्हू मातसो एकवटान येवन हे पळय असले अत्याचार जाता तेन्ना आमी गोंयांक चड सांबाळपाची आमकां चड गरज आहा कित्याक हे आमकां डिविजन करून आमकां पयस काडटात नीज गोंयकार आहा पळय तांकां आनी भायले येवन तांकां सांगात दितात एसले गव्हर्मेंट आनी एसले ऑपोजिशन जावं रुलींग तेंचो तांकां सांगात दिवन आमकां गोंयकारांक काबार करूंक वतात हो भोजन तुका इतल्याच हेचेर आन्सर दिवं येता तर आता हे इन्सिडेंट जाले तर हे इन्सिडेंटा उपरांत तुका दिसता गोंयकारांक आता बेलगांव व कर्नाटका व महाराष्ट्र ह्या स्टेटीन वचपाक सेफ आहा कहें दिसता तुका गोंयकार खंयच्याय स्टेटीन गेल्यार गोंयकार सेफ ना एका टायमाचेर आमचेर व्हेकल गेल्यार रेजिस्ट्रेशनाचेरूच आमकां एक वेलकम करताले पूण आयज आमकां गाडयेचे रेजिस्ट्रेशनूच पळयल्यार आनी गोंयकार म्हणल्यार न्हू आमचे रोखडेच वयर हे जावन येतात आंगार येतात कित्याक हो परिणाम जे आमच्या गोंयान ट्युरिस्ट म्हणून येतात आनी आमी ताका सावकार करतात ट्युरिस्ट म्हणून ते आपणाचे जायते हे घेवन येतात कोण बिझनेसाच्या इंटेन्शनान येतात कोण क्रिमिनल मायंडेडान येतात ते आमी ट्युरिस्ट म्हणून म्हणतात आनी ज्यो पळय हिंगा क्रायम आदातात आनी आमच्या हेचेर गोंयकारांक पळय अत्याचार करतात तांकां गोंयचो सरकाराचो सपोर्ट आसून आनी ते येता कोणाचेर गोंयकारांचेर येता खंय जाल्या क्रायम गोंयान जाल्या आनी गोंयचे लॉ एंड पळोवंक गेल्यार गोंयचे लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन आमचे कॉम्प्रोमायज केला म्हणून येसले एडवांटेजी हे आनी येसले अत्याचार हे जाता म्हणून हे रिफ्लेक्शन आमकां तेन्ना जाता सो हितून दाखयता आमकां गोंयकार खंयच्याय जाग्याचेर प्रिकॉशन घेवन वयचे कित्याक आमी तर कोणा कडेन झगडी करूंक वचना आमी कितें केल्यार फायन लिगून मारल्यार ते फारीक कोत्ता येता भासाभास करूंक वचना सो आनी ही हांवें पळयतालो काल हेचो व्हिडिओ लिगून पळयतालो तो हालीं ते कडेन डिस्कशन करतालो आनी त्या डिस्कशना सुद्दां ताका तेणें पळय मारला तर हीच घडणी आमच्या कॉमन मनशाकूय वतात पूण ती हायलायट जायना आयज तो एक्स MLA आनी एक्स पुलीस ऑफिसर म्हणून ते हायलायट जाले असले केसीस जायत्यो जाता गोंयकारांनो खंय तुमी भायर वयतात वो गोंयांकूच भायरच गोंयांकूच सांबाळपाक गोंयकारांचो आमकां सरकाराचो आमकां गव्हर्मेंटाचो आमकां कांय सपोर्ट मेळपाचो ना हिंगाय मेळपाचो ना आनी भायर मेळपाचो